दोन सिल्वेरा बाकीचे आमचे सरपंच पंच 2 मिनटां दिला 2 मिनटां सोपयता हांवें चॅलेंज दिली तुमकां प्रापरीक सांगता शेण लावलेला 2 तळी आसा 2 तळी एक करमळे आनी दुसरें नेवरा आमी शॉर्ट टायमान करमळे पयर मिटींग केली जवळ जवळ 100 ते 150 लोक आशिल्ले आनी ऑलरेडी आमी थंयसर कमळ फुलयल्लें आसा फक्त म्हाका परत तुमचे कडेन तुमकां सांगूंक सोदता आमचे शेजारी नेवऱ्याचे कळें आसा आयज तुमी सगळो बसलेले आसा पळोवपाक दिसता ऑलरेडी तुमी कमळ फुलयल्लें आसा तरी नेटान चॅलेंज आमी दिल्ली तुमकां आसा तरी नेटान हेज्याकूय जाता तितलें आमी प्रयत्न करून येणाऱ्या 22 तारीख लीड दिवपाचो आमी प्रयत्न करया आनी पयलीं हांव समजा हांव विचार करतालो हे स्टुडंटां कोण म्हाका हांवें आयकलें नवी वोटर आतां तुका इतलें सांगूं तुका तुवें फुडलो देशाचो विचार करा आयज प्रायम मिनिस्टर गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आमच्या खातीर कितें डेव्हलपमेंट स्किम्स अशें खूब दीत आसा तरी हें पवित्र तुमच्या खातीर आसा तरी तुमी हांव विनंती करता की 22 तारीखचें इलेक्शन आसा आमचो सिंबल कमळ आसा कॅन्डिडेट धाको आसा बरे पैकी विचार कर तुमचे कडल्यानूय म्हाका आसा डबल वोटींग जावची येणारे तुमचे दीस आसा 2-3 उरला ते तुमी अवश्य तातूंतलो प्रयत्न प्रचार करचो आनी ह्या मतदारसंघात आमचे कमळ फुलोवन परीक दाखोवचें प्रचाराची पहिली फेरी जवळ जवळ आमची सोंपत आयल्या प्रचारात आमी खूब लीड घेतली आनी बाब श्री दाकू मडकरांचो प्रचार एक जिल्हा पंचायत सदस्याचो प्रचार आमी एक विधानसभेक उमेदवारा भाशेन केला अशें म्हाका दिसता आनी आज हांगा सभाघरांत जमलेली युवान गर्दी पळोवन कोणाकूच कसलोच दुबाव आसपाक जायना की दाकू मडकयकर हो सेंट लॉरेन्स मतदारसंघात एक हॅट्रिक करून जिखून येतलो हातूंत कांयच दुबाव ना भारतीय जनता पक्षान ताका सन्मानान प्रवेश दिलो त्याच दिसा ताची टिकेटूय जाहीर केली आनी त्याच दिसा दाकू मडकयकराचो विजय पक्को जाल्लो आज फक्त ताचेर एक शिक्कामोर्तब करपाचें उरलां आनी 22 तारखेच्या इलेक्शना दिसा ती एक फॉर्मेलिटी जातली पूण ती फॉर्मेलिटी जातना आमी बेश्टे अशें इन्फॉर्मल रावन कथा केला इतके दीस आमी नेटान प्रचार चलयला सगळे गांव 5 गांव सेंट लॉरेन्स मतदारसंघातले आमी भोंवून काडल्यात थंयची परिस्थिती पळयल्या थंयच्या लोकां कडेन मेळ्ळ्यात कितलेशेच जाणांच्यो वेगवेगळ्यो समस्याय आमी जाणून घेतल्यात आनी त्या समस्याचे उपायूय आमी काडटले त्या खातीर आमचें सरकार आसा ते तेजेर उपाय काडटले पूण आज गरज आसा आमी सगळे एकठांय रावन सगळे कार्यकर्ते बरोबर रावन दाकू मडकयकाराक विजयी करपाक जाय ताणें आपलो फाटलो 5 वर्सांचो जो कार्यकाळ आसा तो एक सगळ्या म्हणजे सगळ्या झेडपी सदस्यां मदीं एक बरो असो म्हाका दिसता झेडपी मेंबर जावन गेला ताणें सुमार 2.5 कोटी रुपयांची विकास कामां जी झेडपी फंड त्या एसटीचो जो स्पेशल फंड आशिल्लो तो फंड युटिलायज करून ताणें सुमार 50च्या वयर जरी आमचो मित्र शशिकांत सावंतान 36 म्हणली पूण ती म्हजो बुकलेटान 47 आसात कामां मेन्शन केल्ली पूण ती 47च्या वयर आसात कामां आनी जी कामां थोडी पुराय जावपाची आशिल्ली वा थोडी ऑर्डर्स प्लेस केल्या आनी तितून नेवराच्या 2-3 कामाचो समावेश आसा आनी ताका लागून शशिकांत सावंत त्याच बरोबर आमचे सगळे नेवरेचे जे कामां आसात नेवरेची सरपंच हांगा आसा 30 जाणां कितें विकास कामां आमी प्रपोज केल्यात त्याच बरोबर डोगरेर करमळे सगळ्या गांवांनी आनीकूय जी विकास कामां प्रपोज केल्ली ताचे टेंडर जाल्यात वर्क ऑर्डर जाल्यात कामाक थोडी कडेन सुरवात जाल्या मदीं थोडे दीस ताका खंड पडलेलो कामाक पूण फाटले 1-1.5 वर्स दाकू मडकयकारान प्रचंड वेगान विकास कामां हातीन घेतली सगळ्या लोकांक मेळ्ळो आनी म्हणजे ताजो उमेदवार म्हणून डिक्लेअर जावच्या पयलींच सगळ्या लोकांच्या मनान ल्हान भुरग्यांच्या मनान सुद्दां दाकू मडकयकारूच हो उमेदवार म्हणून पक्के आशिल्ले आनी ताका लागून आमी पक्षाचे आभारी आसात की आमकां एक बरो उमेदवार मेळ्ळो इश्टानो आयज वेळ आसा फुडलें चिंतपाचो कित्याक हांव जाणा हे 2-3 दिसां भितर जे इलेक्शन जातलें तातूंत दाकू निवडून येतलोच आनी आमी सगळ्यांनी तसो वावर केला सगळो वावर तुमी सगळ्यांनी केला ताजें फळ आमकां मेळटलेंच आज हांगा मुखेलमंत्री आसा ताका लागून जशें आमचे करमळेचे सरपंच बाब बोरगांवकार हांणी सांगलें बाकीच्यांनी सांगलें की थोड्या विकास कामांची आमच्या सांताद्रे मतदारसंघात तशेंच आमच्या कुशीच्या करमळी भागाक त्याच बरोबर आमच्या सांताद्रे मतदारसंघातले जे कुडका बांबोळी पाळी थंयचे खूब लोक हांगा आयिल्ले आसात पंच आयिल्ले आसात सरपंच आयिल्ले आसात ते खूब विकास कामां वा थोड्या गोश्टीची उणीव आसा खूब वर्सां जालीं थंय वेगवेगळ्या प्रश्नांची आमकां खूब फावटी समस्यांचो जाप दिवचो पडटा
आणि आम्ही सगळे कार्यकर्ते आमकां सरकाराचेर विश्वास आसा, तुमचेर विश्वास आसा आणि ह्यो समस्या आमी सोडोवपाक जाय. कितलेशेच वर्सांनी पिराभाट पांबोळी सारख्या गांवांत आज नळाचें कनेक्शन नाशिल्लें. गोंय मुक्त जावन सुद्दां येदो व्हडल्या त्या गांवांत नळाचें कनेक्शन नाशिल्लें. भारतीय जनता पक्षाच्या ह्या वर्साच्या कार्यकालांत तें पुराय जालां. पूण त्याच बरोबर खूब जाग्यांनी उदकाची आजुनूय समस्या आसा. खूब कडेन आमकां गेलो तेन्ना मतदारांचो, त्याच बरोबर आमच्या आवय भयणी आनी खूब जाणांनी आमकां उदकाचो जो प्रश्न सांगला, तो उदकाचो प्रश्न हांव मुखेलमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता की प्राधान्यान तुमी तो सोडोवचो आनी ताजेर वाटी सारको गांव आसा वा कुडका गांव आसा वा डोंगरी नेवरा हे सगळ्या वाठारांनी उदकाचो बरो असो बरीशी समस्या आसा. त्याच बरोबर जे बाकीचे विकास कामां आसात, आतां जशें चंदनान म्हटलें की करमळेचे तळे आसा आनी पिलार तळे आसा. आज करमळेचे तळे एक जगप्रसिद्ध अशें तळे आसा जे पक्ष्यांचें एक बरें अशें स्थान. पूण आमचे पिलार तळे आयज पिलार तळ्याच्या कुशीक सुलापाटचे जे तळे आसा तेजे कुशीक आयज आमी जी मिटींग घेता, म्हाका दिसता एक बरें ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन हांगा जावपाक शकता. हांगसरली विकास कामां कसले तरी कारणाक लागून रखडून उरलेली आसात आनी ती पुराय जावन गोवा टुरिजम वा WRDच्या अंडर जर हांगा हें उदकाक, पिवपाच्या उदकाक वा बाकीच्या उदकाच्या ज्या शेती कामाच्या उदकाक, त्याच बरोबर जलपर्यटन वा इको टुरिजमाक जर ते वापरले जाल्यार खूब बरें जातलें आनी आमच्याय गांवाक एक नांव मेळटलें आनी ताचेरूय तांणी विचार करचो. जशें करमळचे सरपंच बाब मुरगांवकर हांणी म्हटलें की खाजनाचो जो विशय आसा तोवूय खूब गंभीर आसा. आज खाजन शेती बंद पडलेली आसा आनी करमळे आगशी ते करमळे हो आमच्या गोंयांतलो सगळ्यात व्हडलो खाजन पट्टो आमच्या ह्या भागांत आसा आनी ताजो विकास जावपाक जाय. थंय जे समस्या आसा, जे बांद तुटल्यात, ताका खूब अशे फंडाची गरज आसा आनी म्हाका सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान फंड घेवन हें काम पुराय नेटान करपाक जाय. थोड्या बांदाची नेवरा सारक्या बांदाची आतां दुरुस्ती जाल्या आनी मुखेलमंत्र्यांनी हांव रिक्वेस्ट करता की तांणी ताची नोंद घेवची. सगळ्यांत एक मोठो प्रश्न आमच्या ह्या मतदारसंघात आसा तो बेरोजगारीचो. आनी जायते अशे तरणाटे आयज ह्या सभेक हजर आसात. हांगा शिकलेले भुरगे आसात, तशेंच अर्धशिक्षीत भुरगे आसात, तशेंच शिक्षण अर्द्याक सोडून भायर सरलेले भुरगे आसात. सगळ्यांक नोकरेची गरज आसा. खूब जाण ह्या आमच्या मतदारसंघातले लोक भायल्या गांवांत नोकरी करतात पूण तांचे कडेन सर्टिफिकेट ना, स्किल्स ना आनी अशे लोक नोकरीच्या वा उद्योग धंदे सुरू करपाच्या प्रतीक्षेन आसा. आमी सगळे जाता त्या परीन तांची मदत करतात पूण सरकारी नोकऱ्यांचेरूय सगळ्यांचो डोळो आसा आनी ह्याय मतदारसंघातल्या लोकांकूय तो न्याय मेळपाक जाय. गोवा मेडिकल कॉलेज हांगा आसा, गोवा डेंटल कॉलेज हांगा आसा, कितलेशीच हेल्थ रिलेटेड हांगा डिपार्टमेंट आसात आनी हांगा सगळ्यांची अशी भावना आसा आनी तें खरें आसा की आमच्या हांगसरल्या भुमिपुत्रांक डावलून आमी दुसऱ्या भागांतल्या लोकांक हांगा चड जाणांक नोकरी मेळटात आनी हांव अशें म्हणटा की आमच्याच हांगसरल्या भुरग्यांक घेवचे पूण नोकरे बाबतींत न्याय जावपाक जाय आनी सगळ्या वाठारांतले जशे लोकांक जॉब्स मेळपाक जाय त्याच बरोबर आमच्या हांगसरल्या भुरग्यांक प्रायोरिटी मेळपाक जाय. आनी फाटल्या दिसांनी हांवें अशें रिक्वेस्ट केलें बाब टॉनी आमचो MLA सांताक्रूजचो आनी बाब फ्रांसीस सिल्वा आसतना हांवें तांकां रिक्वेस्ट केला की गोवा मेडिकल कॉलेजाची जी विजिटींग कमिटी आसा ती विजिटींग कमिटी हालीं 2-3 वर्सां फॉर्म जाल्ली ना आनी ताजेर हांगसरले कार्यकर्ते, हांगसरले जर सगळे बरे अशे नागरीक जर ताजेर इनवॉल्व जायत जाल्यार गोवा मेडिकल कॉलेजांत जर आमकां कितें नोकऱ्याची वा बाकीच्या सोयी सुविधाची वा बाकीच्यो ज्यो थंय कॉन्ट्रॅक्ट्स आसता ते कामाक लावपाक भुरग्यांक मेळटलें आनी मुखेलमंत्र्यान जर तशी ती सोय केली जाल्यार डायरेक्टली वा इनडायरेक्टली आमची खूब अशी जी नोकरेची जी गरज आसा ती सॉल्व जातली. हांव दाखू कोटवेकराच्या कामाच्या बाबतींत चड उलयना कित्याक ताणें खूब वावर केल्लो आसा. कितलीशींच बरी बरी कामां अख्ख्या सगळ्या गांवांनी केल्ली आसात. आज तुमी ताका परत सगळ्यांनी निवडून हाडपाची गरज आसा. आमी सगळे एकठांय आसात. खंयच्याच उमेदवाराच्या अपप्रचाराक खूब जाण घडये तुमकां सांगतले दाखू आतांच BJPन आयल्या, परत ताचें कितें घडलें वा आमचे आमदार आतांच आयल्या वा हांव BJPन आशिल्लो आनी हांव आनी तांचें कितें तें फुडें कितें हे सगळे प्रश्न जे तुमकां आसात ते आज तुमी खंयचेच प्रश्न घेवन बसपाचे ना. आमी पुराय नेटान काम करीत आसात. आज मोठ्या संख्येन जेन्ना हांगा आमचे पयलींचे कार्यकर्ते, नवे कार्यकर्ते सगळे एकमेकाचे आमी कार्यकर्ते म्हणून आमी कांय वेगळे नाशिल्ले आनी आयज ते सगळे हांगा आसा आनी सगळ्याच्या साक्षीन आमी तुमकां ग्वाही दितात की आमचो जो उमेदवार
उमेदवार आसा बाबशी धाकू मडकयकार ताका आमी निवडून हाडटले त्याच बरोबर बाकीचे मतदारसंघ जो आसा आमचो सांताक्रूज थंयची आमची कॅन्डिडेट आसा थंय आमी सगळे वावर करीत आसा ताकाय आमी निवडून हाडटले सगळे एकठांय आसा जे विरोधक एक आमचोच कार्यकर्तो काँग्रेस पार्टीच्या टिकेटाचेर उबो आसा दुसरे बाकीचे कार्यकर्ते खंयचे तरी मंत्र्याचें नांव घेतात वा रामराव बाबाचें नांव घेतात वा आनी कोणाचें नांव घेवन जे तुमकां बरयतात तांच्या भूलथापाक तुमी बळी पडनाकात त्या लोकांकूय सांगात आमचे बरोबर आमचे कुमार गोवेचे आमदार बाबशी पांडुरंग गडगयकार आसात तांचो फूल सपोर्ट आसा काल म्हाका दिसता खोर्ले मिटींग जाली तेन्ना बाबशी धाकू मडकयकारी आनी मुखेलमंत्र्या सोबत थंय आशिल्ले त्याच बरोबर आमचे हांगसरले आमदार आसा आनी सगळे पंच आनी सरपंच सगळे बूथ कार्यकर्ते हे सगळे बरोबर रावन धाकू मडकयकाराक विजयी करुया आनी येणाऱ्या काळात ताका एक झेडपीचेर एक बरें अशें मान सन्मानाचें स्थान मेळचें अशी आमची अपेक्षा आसा आनी म्हाका दिसता ताका तुमी प्रतिसाद दिवन मोठ्या मताधिक्यान जर धाकूक आमी निवडून हाडलो जाल्यार आमचें सरकार आमचो पक्ष ताका झेडपीचेरूय एक बरें स्थान दिवपाक शकतलो आनी ही आमची रिक्वेस्ट आसा परत एकदा तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करून आनी आयज हांगा म्हजे दोन शब्द त्याच बरोबर मतदारसंघाच्या विकासाच्या बाबतीत जे आमी जे मतदारसंघात भोवून आमी पळोवन जे कितें इश्यूज चड हांगा इश्यूज हांगा मेन्शन करूना कित्याक वेळ चड जाता पूण सगळ्यांक आज बरें दिसलें की मुखेलमंत्री आपल्या अत्यंत व्यस्त अशे समय काडून हांगा हजर आसात त्याच बरोबर वेगवेगळे इश्यूचो सामना करपी गोवा सरकाराचें नेतृत्व करून तांकां आयज एक वर्स पुराय जाता एका कठीण परिस्थितींत तांणी राज्याचें नेतृत्व हातांत घेतलें आनी आज धुरा ते वेवस्थीत सांबाळीत आसात आमी तांकां सुयश चिंतितात तांणी चडांत चड वर्सां गोंय राज्याचें हे सरकार चलोवचें त्याच बरोबर ह्या सरकाराची ह्या राज्याची स्थिती पूर्वपदार हाडची आनी आमचे सगळ्यांच्यो शुभेच्छा तुमच्या बरोबर आसा आजच्या या थोड्या टायमान मुख्यमंत्र्याचे या मतदारसंघात विजीट करपाचे एक आमच्या मदीं मार्गदर्शन करपाचे आमकां रातीच कळ्ळें आनी थोड्याच वेळान तुमी मोठ्या संख्येन हांगा उपस्थित रावले आनी होच ह्या भारतीय जनता पक्षा वयलो मोग आनी ह्या मतदारसंघाचे तुमी जे विचार केल्ले आसा ह्या मतदारसंघाच्या भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार निवडून हाडपाचो प्रेम हांव चडांत चड तुमच्या आज मोठ्या संख्येन उपस्थित रावल्या बद्दल तुमच्या अभिनंदन आनी आभार व्यक्त करता म्हाका चड खुशी आनी चड उमेद भोगता म्हाजे बरोबर रात दीस जे सगळे भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते काम करता आनी मोठ्या संख्येन काम करता त्याच बरोबर आतांच तुमकां रामराव सरान सांगलें आमचे शशिकांत सावंतांनी उलयले की गेल्या टेनवरान भरपूर कामां जाली ही सगळी सरकाराच्या आदाराचेर जाली म्हाका दिसता हेजे पयल्यो सरकाराचे फंड्स आसतालो जिल्ल्याक तो कमी मेळटालो पण हे फावटी आमकां 5 वर्सां 2 कोटी 25 ते 30 लाखाची कामां करपाक संदी मेळ्ळी आनी तेतल्यान हांव एसटी उमेदवार आसल्या कारणान हो मतदारसंघ रिजर्व आसल्या कारणान म्हाका 40-50 लाख एक्स्ट्रा मेळ्ळे आनी सगळे झेडपी भितर म्हाका काम करपाची चड संदी मेळ्ळी हांव परत एकदा भारतीय जनता पक्षाचे आभार व्यक्त करता भारतीय जनता पक्षान मागीर विश्वास दवरून ह्या मतदारसंघात केल्ल्या विकासाची कामाची नोंद घेवन भारतीय जनता पक्षान म्हाका भितर घेवन भारतीय जनता पक्षान म्हाका उमेदवारी दिवन ह्या मतदारसंघाची जबाबदारी दिली आनी ह्या मतदारसंघात काम करपाचे कार्यकर्तो म्हणून ह्या मतदारसंघाचो एक जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून म्हाका नेमणूक केली आनी भारतीय जनता पक्षाच्या सगळ्या पदाधिकाऱ्यांक हांव म्हाजे उतर शब्द दिता ह्या पक्षाक काम करपाची जबाबदारी म्हाजी भारतीय जनता पक्ष मागीर जबाबदारी दितलो ती मोठ्या उमेदीन स्विकारतलो जी जबाबदारी भारतीय जनता पक्ष मागीर दितलो ते भारतीय जनता पक्षा बरोबर हांव रावतलो आतां आमच्या बरोबर रामराव सरान म्हटलें की धाकू मडकयकार सिल्वेरा बरोबर रावतलो काय रामराव सरा बरोबर रावतलो रामरावा बरोबर रावतलो हो एक अपप्रचार ह्या मतदारसंघात मोठ्या संख्येन आनी मोठ्या षडयंत्र ह्या हेतून जे बाकीचे उमेदवार आसा तो हो प्रचार करपाक चालू केल्लो आसा खंयच्याच आमच्या कार्यकर्त्यांनी आनी मतदारांनी अशा अपप्रचाराक बळी पडचे न्हय हे 4 दीस उरला हे अपप्रचाराचे आनी एकामेकाक दुफळ्यो घालपाचो प्रयत्न आसा तेका लागून खंयच्याच कार्यकर्त्यांनी अशा अपप्रचाराक बळी पडचे न्हय आज ह्या मतदारसंघात जे भारतीय जनता पक्षाचे आमदार आसा फ्रांसीस सिल्वेरा
हे या मतदारसंघाचे आमदार असताना तसेच या मतदारसंघाचे फाटले उमेदवार असताना भारतीय जनता पक्ष दाखवूचो विचार करू शकना. दाखू मडकयकर भारतीय जनता पक्षाचो जिल्हा पंचायत सदस्य आसतलो. दाखू मडकयकर खंयचेच विधानसभेक वचूंक शकना. हांव विधानसभेक जर वयतलो जाल्यार भारतीय जनता पक्षाचो म्हाका रिजायन जावचो पडटलो आनी हांव जेन्ना भारतीय जनता पक्षाक रिजायन जातलो तेन्ना हांव झेडपी म्हणल्यार रिजायन जावचो पडटलो. आनी हे म्हाजे कडल्यान तुमी अशें चिंतू नाका दाखू मडकयकर ह्या दोगांच्या विरोधान हांव विधानसभेक वयतलो. हे तुमकां सगळ्यांक भारतीय जनता पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक आनी सिल्वेराच्या सगळे सपोर्टरांक म्हाजें उत्तर. उड्डाण बीन आसतना आमी प्रचाराक भोंवता आसतना घरान भोंवता आसतना टायम कमी मेळटा. हांव ह्या मतदारसंघात 5 वर्सां काम करता. 5 वर्सां ह्या मतदारा कडेन म्हाजो संपर्क आसा आनी ह्या संपर्काच्या आदाराचेर हांव जिल्हा पंचायतीक म्हाजो स्वतंत्र विचार करूंक शकतालो. भारतीय जनता पक्षाक वचनासतना सुद्दां हांव इंडिपेंडंट रावंक शकतालो. म्हाका जर विधानसभेचो विचार करपाचो आसलो जाल्यार हांव इंडिपेंडंट रावंक शकतालो. पण म्हाका विधानसभेचो विचार करपा नासलो. म्हाका सरकारा बरोबर रावपाचें आसलें, आमदारा बरोबर रावपाचें. हांव तुमकां पयलेच मिटिंगेक जेन्ना आमची मिटींग जाली तेन्ना सांगलें पंच सरपंच आमदार झेडपी सगळे सरकार मुख्यमंत्री सगळे अशें तरी एका पक्षान आसले जाल्यार चड विकास जाता. आनी हो विकास करपा लागून तुमी आमकां निवडून दिता. आमचो स्वार्थ न्ही, विकास करपाक दिता. म्हणून तो विकास जातलो जाल्यार आमी सरकार पक्षान आसपाक जाय आनी ह्या सरकार पक्षान रावन आमी चड काम करूं शकता. तुमकां बाकीचे उमेदवार येता, बाकीचे उमेदवार सरकार पक्षांतलो फायदो घेवन सरकार पक्षांतल्या उमेदवाराक घेवन तुमकां प्रचार करता. हो मंत्र्याच्या आदाराचेर आमी तुमकां हे प्रोग्राम दिता, ते प्रोग्राम दिता, इतके प्रोग्राम केले. हांव आतांच आमच्या मुख्यमंत्र्याक सांगतालो ह्या तिसवाडी तालुक्यात कितके संस्था रजिस्टर केल्यो आनी कितके संस्थेक सरकारांतले पयशे गैरवापर केलो. हे सरकारान आनी मुख्यमंत्र्यान नोंद घेवची. कारण ह्या मतदारसंघात भोंवता जो उमेदवार आसा तो एका मंत्र्याचें नांव घेवन अपप्रचार करता. तेका लागून मतदारांनी आनी आमच्या कार्यकर्त्यांनी सावध रावचें. येणारे काळ आसा हे अपप्रचाराक बळी पडचे न्ही. चड वेळ घेयनासतना येता त्या 22 तारखेक मोठ्या संख्येन तुमी भारतीय जनता पक्षाच्या निशाणीचेर मत मारून दाखू मडकयकराक तिसऱ्यांदा झेडपी मेंबर करतले आनी ह्या मतदारसंघाची कामां करपाची चड जबाबदारी दितले. चड वेळ घेयना. करमळीचे आमचे सरपंच उरले. करमळीच्या बाबतींत कांय लोकांचो गैरसमज जातालो की करमळीच्या दाखू मडकयकाराक कांय सपोर्ट ना. दाखू मडकयकार करमळचो आसल्या कारणान सदांच लोकांच्या संपर्कान आसलो. पण निवडणूक डिक्लेअर जाल्या बरोबर शेजारचे गांव म्हाका पयसुल्ले गांव आसा त्या गांवांनी म्हाका प्रचार करपाक पयलो वयचो पडलो. आनी असो गोवा आमच्यान डोंगरेच्यान नेवरेच्यान काम करता करता करमळे पंचायतीन म्हाका काम करपाक मातशें तोडो फाटी दिलो. पण कालच्यान हांवें करमळे पंचायतीत काम करता आसतना करमळे गांवांत काम करता आसतना घराघरान भोंवता आसतना म्हाजे बरोबर कमीत एका 50-60 भुरगे आसले. आनी महिला आमची करमळची रात दीस करमळे काम करता. करमळची महिला गेले 15 दीस जाले म्हाका दिसता दुसरो तेंचो रावंड चालू आसा करमळी. खंयचेच करमळचे कोणूय जर अपप्रचार करपाक येवचे येयले जाल्यार तुमी तेंचेर विश्वास दवरचे न्ही. चड टायम घेयनासतना आतां दुसरे दीस आसा फाल्यां परवां ह्या हांव चडशे करमळे गांवांत घरान भोंवतलो आनी करमळचे बाबतींत तुमी कांय दिवं ना. करमळचे सरपंचान तुमकां विश्वास दिला. कुमारजुवा मतदारसंघाचे मंडळ अध्यक्षान तुमकां विश्वास दिला करमळच्यान कितें मतां पडटलीं. चड टायम घेयनासतना आजच्या ह्या वेळाचेर आमचे मदीं गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्र्यांनी आमकां आमच्या मतदारसंघात भेट दिवन आमचेर एक ह्या मतदारसंघाचेर विश्वास आनी ह्या मतदारसंघातल्या कार्यकर्त्यांचेर एक विश्वास दवरलो आनी ह्या मतदारसंघात आपली उपस्थिती हे केली. तेका लागून माननीय मुख्यमंत्र्याचे आभार व्यक्त करता. ते तशें आमचे प्रभारी सिद्धार्थ कुंकळकर आमचे बरोबर रात दीस काम करता आनी आमचे सगळे कार्यकर्त्यांचेर नजर दवरून आसा. परत एकदा त्यांच्या वाढदिवसाची तांकां शुभेच्छा व्यक्त करता. हॅपी बर्थडे म्हणटा आमचे भाई सिद्धार्थ कुंकळकर आनी एक 2 शब्द प्रेम करता. सगळ्यांक परत एकदा विनंती आनी रिक्वेस्ट करता येता ते 22 तारखेक भारतीय जनता पक्षाच्या निशाणीचेर मतदान करून भरघोस मतांनी निवडून हाडात. दाखू मडकयकाराची हॅट्रिक तुमच्या हातीन आसा. फाटीं हांवें फोन मारून सांगलें आमी बिजी आसा, सिनेमाय बिजी आसा, सगळे कॉन्स्टिट्युन्सीन भोंवता, म्हाका फकत एकूच वॉल दी. तो म्हणून लागून पूण खंयचोय टायम घेता आनी 5 ते 6 दिले जाल्यार लोक मातसो कार्यकर्ते सुदेर येतात. हो टायम ओड आसा. पूण हांवें म्हणलें
खंयच्याय टायमार यो आनी इल्लेशे उतरां कालूच तेणी आमकां सीएमान फोन मारलो इल्लेशे उतरां तुमी ओन्ली पार्टीचे वर्कर्स वेल विशर्स फ्रेंड्स तुमी येयले म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक हाजीर आसलेल्यांक पंचायत सरपंचांक पार्टी वर्कर्सांक मेंबर्सांक पंचायतीच्या आनी बायलांक घालसान देव बरें करूं. आयज आमी दाकू आनी बाय सवाना दाकू सान लॉरेन्स आनी सवाना सांताक्रूजचे आमी चडशे कांय वर्कर्सांक आपोवंक नाका तशेंच कोण येयले आसतले पूण सरपंच जे आसा ऑल 3 पंचायती आमकां पडटात श्रीगांव पाल्ले गुरगांव आनीक बाती सरपंच आसात आनी आमची जी कारामोदी आमच्या आमदाराक आमच्या इश्टाक मडकयकाराक पडटा कारामोदी 3 पंचायती मागीर सांताक्रूज पडटा आजुसी मांदोदोगरी नेवरा आगसायन गोवा. आमी इतले दीस आतां डोर टू डोर कॅम्पेनींग करतात. तुमी सगळे आमच्या बरोबर रावन पंचायतीचे मेंबर्स वांगडी सरपंच वर्कर्स वेल विशर्स एक कोणाक आमी बी वयतलो जाल्यार 200-300 भुरगे आमच्या बरोबर आसतात. हांव तुमकां आनीक फावट सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक इतले नेटान तुमी सगळ्या दारादारांनी आमच्या बरोबर तुमी येतात कित्याक लागून जी आमची पार्टी BJP पार्टी आसा ती बरी पार्टी सगळ्यांक एक मतान एक लेखान जावं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमानांक खंयच्याच कोणाकूच दुखय नासतना ही पार्टी आमची BJP पार्टी चलता आनी अशीच चलतली म्हण हांव आमच्या चीफ मिनिस्टराक भास दिवपाक सोदतां कसलेंच आमच्या गोंयांत कसलेच भेदभाव जायनासतना आमी सगळे एकवटान युनायटेड आनी युनिटी आमी रावतले आनी आमचो सरकार जो आमचो चीफ मिनिस्टर आसा तो सदांच म्हणटा जो आमचे कॅथलीक आसा जावं मुस्लीम आसा आनी आमचे हिंदू भाव आसा सदांच एकवटान एकमतान आनी गांवांत एक वोट आनी पीस आमचो गोंयांत जावचो म्हणून आमी सगळ्यांनी मागपाक जाय. केन्नाच आमचे डिस्टर्बन्स जावपाक जायना. जे आमी काँग्रेसीन आसले चड टायम येयना काँग्रेसीन आसले तेन्ना आमकां एकूच डिफिकल्टी जावपाक लागले. आमचे कांय कामां जायना जालीं जावं आमचे भुरग्यांक कामां मेळपाक नासलीं जावं डेवलपमेंट जायनासलें पूण चीफ मिनिस्टर आमचे इतलो म्हाका लागीं आसलो. आमचे मदीं स्वर्गेस्त मनोहरभाई नायक तो म्हाका खूब लागीं आसलो. कालूच ताची डेथ एनिवर्सरी जाल्ली. आमी सगळे स्वातंत्र्य मतदार मंडळान आनी पार्टी वर्कर्सान काल ताची संगत जाली. ताका बेट आनी सोडलेली दिल्ली आसा. बरेंच जी पार्टी ताणें घोट केलेली आसा अशीच देवा कडेन मागतलो BJP पार्टी ताणें फुडें अशीच घोट करपाक आनी आमचे हात चीफ मिनिस्टराचे हात घोट करपाक कित्याक आमकां गोंयांत खुबशें काम खुबशें डेवलपमेंट आनी जायतें काम करपाचें आसा. चडशीं जावन कामां हांव चीफ मिनिस्टराचे नदरेन घालतां. ही आमची सुलभा लेक आसा. ऑलरेडी इंजिनियर येवन सर्वे केलेली आसा. लास्ट टायम आमी विजिटींग गेल्लें. NOC खंयचें जाल्यार काम करतलो जाल्यार NOC जाय त्या खातीर शिवलेली आसा. आमी आमच्या सरपंचाक सांगलां NOC घेवया कविताची जावं भाटकाराची हेणीची. दुसरी आमची बाती लेक आसा ताचेर आमकां कविताची लेकीचें सगळ्यांक सरपंचाक सांगलां सर्वे केल्या. एक जुवारी लेक आसा थिंगाय सांगलां आनी जायते डेवलपमेंट एक 2-3 मेजर डेवलपमेंटां हांव सीएमाच्या नदरेक काडूंक सोदतां. जे आमचे नेवरा पंचायत हांव आसतना ते बांदून घेतलेले. आतां खुबशे रिपेरींग जावं AC घालपाचें आसा. ऑलरेडी गोवोरमेंटान घेवपाचें न्हू अशीं 5 पंचायतीन म्हणपाक जाय आसलो पूण गोवोरमेंटान 2 कोटी हें करून टेंडर काडलेलो आसा पंचायत घर AC हॉल करपाक. सेकेंड म्हणल्यार नेवरा हॉल सॉरी सेकेंड गोवोरमेंट पंचायतीचें घराचें टॅक्सांनी टेंडर येवपाचें आसा 3 कोटीचें. आनी एक मेजर काम सीएमान आमचें घेवपाचें आतां थारायलेलें आसा म्हणल्यार गोवा वेल्ल्या फुटबॉल ग्रावंड. फाटीं हांवें आसतना घेतलो कांय कारणाक लागून तो बंद उरलो 11 कोटीचें काम. पण आतां चीफ मिनिस्टरान आपल्याच्या अंडर घेतलां. 5 ऑलरेडी GSIDC दिलेली आसा. हेजे फुडें कोड ऑफ कंडक्ट
जालो म्हणटच हेजे एस्टिमेट जातलो आनी फुडें हेजें कितलेशें कोटीचें काम जावपाचें आसा, जायतें डेवलपमेंट जावपाचें आसा, हातूंत दुबावना खुबशे रस्ते जावपाचे आसा, उदकाचो इम्प्रुवमेंट जावपाचो आसा, जायते कडेन आमकां उदकाचो प्रॉब्लेम आसा. चीफ मिनिस्टर एकूच नदरेन घालता जी आमची अंडरग्रावंड वॉटर पायपलायन जुवारी टू हांगासाय हाडिल्ली आसा. आमकां 4 MLD ते उदक दिताले, आतां 1.5 MLD उदक दिता. चीफ मिनिस्टराच्या नदरेन घालता, चीफ मिनिस्टर नदरेन घालता रोटेट करपाक, कित्याक 4 MLD आमकां उदक दिलें जाल्यार दुसऱ्या वाठारांत पावतले. 27 MLD तुमी दिसवाटी हितून दिलेले आसा, पूण आमकां आमच्या सांगांत मतदारसंघात खुबशें कमी आसा. आनी 4 MLD तर दिली जाल्यार आमकां सांतान, कुर्गा, बांबोली आनी ह्या बाकी ह्या गांवांत आमकां बरें पडटलें. हेजेर ह्या दिसांनी विचार करून इंजिनियरांक हाडून 4 MLD तरी आमकां ह्या सांतांचे मतदारसंघात दिवपाक, कित्याक ऑलरेडी आमची टँकी बांदिल्ली आसा. हे टँकेन घातले जाल्यार आमकां बाकी आनी ते सायडीन सरावंडींग कुर्गा येवपाक मेळटलें. आनी बाबा दाखू मडकयकराक आमी सगळ्यांनी एकवटान रावन जिल्हा परिशद तिसरे पावल हो आमचो सान लॉरेन्स कॉन्स्टिट्युएन्सी दुसरे पावल, पूण ही तिसरे पावलाची हॅट्रीक करपाक आमी सगळे पार्टीचे वर्कर्स, वेल विशर्स, फ्रेंड्स बरे भाशेन वावुरया आनी ताका बरे मतान निवडून हाडया. एकूच हांव मागपाक सोदतां, जे पार्टीचे वर्कर्स आसात BJPचे, हांवूय तुमचो एक कार्यकर्ता, वर्कर म्हण आमदार आसात पूण हांवूय कार्यकर्ता, वर्कर. तुमच्या बरोबर हांव BJPच्या बरोबर रावन काम करपाक आमी सोदतात. पूण जायते मातशे आडकोडी हेंगा येतात. चीफ मिनिस्टराचे नदरेक घालता, पार्टीचे प्रेसिडेंट ना पूण तेंचेय नदरेक घालता. एकवटान रावन आमी पार्टीचे वर्कर BJPचे कोणी जरी पयस गेलेले आसात जाल्यार तुमी आमी सगळे लागीं येवया आनी एकवटान रावन दोनूय कॅन्डिडेटाक बाय सवर्ण आराजो आनी बाब दाखूक आमी जयजिवंत करया. कित्याक जरी तर आमचे दोनूय कॅन्डिडेट येयले जाल्यार आमची BJP पार्टी गोड जातली आनी BJPचे पार्टीचे सगळे जिल्हा परिशदेचे मेंबर सगळे आमकां येयले जाल्यार बरें पडटलें. आनी जिल्हा परिशद अंडर BJP गव्हर्मेंटाक आसली म्हणून सगळ्या गांवांत गोंयकारांकूय बरें पडटलें. चड टायम घेयना आनीक फावट तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी चीफ मिनिस्टराक काणकांतान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तूं म्हाका केन्नाच ना पडोना की तें डेवलपमेंटाचेर चड म्हणटा. कितलेय क्रॉसांचें डेवलपमेंट करपाक आपूण रेडी आसा, पूण एकूच मागता जे आमचे भुरगे अनएम्प्लॉयड आसा. मेजर गोवा मेडिकल कॉलेज फाटलें कितें जालें तें विसरया. आतां तुवें तुज्या अंडर सगळे पोस्ट घेतलेले आसा. जे CMC पोस्ट हे जाते सांगूंक सोदता 50% बारीक पोस्ट, व्हडले पोस्ट व्हडले पोस्ट आसले जाल्यार कशे भाशेन कोण पास जातलो कोण कितें जातलो तें बारीक पोस्ट 50% हे आमच्या सांगांद्रे मतदारसंघात ते आमकां दिवचें म्हणटा. कित्याक आमकां जायती प्रॉब्लेम जाल्ले आसा तितले आमच्या सांगांद्रे मतदारसंघात गोवा मेडिकल आसून आमकां आमदाराक, त्या हांवूय आमदार आसलो, आमचो इश्ट आमचे बंदेन ना विष्णू वाघ, तेवूय टायमार खुबशे पोस्ट दुसऱ्यान घेतलेले आसात. पूण आतां सगळ्यांनी एकठांय जावन हे आमच्या सांगांद्रे मतदारसंघात हे पोस्ट दिवचे म्हूण मागता. आनी काळ सांगता तुमकां हाजीर आसलेल्या पार्टी वर्कर्सांक, वेल विशर्सांक आनी फ्रेंड्सांक. म्हणजे माजी मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर आज आमच्यात ना, कालच त्यांची पुण्यतिथी जाली. गोंयची सगळी जनता सदोदीन तांकां आदरान पळयताली, आजुनूय बी आदरा प्रत्युत्तम आमी तांच्या प्रती भावना व्यक्त करता. जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शनाच्या निमित्तान गोंयभर 42 मतदारसंघांनी आमी इलेक्शन लडयता. एक मतदारसंघ ऑलरेडी जिंकले, सांकवाळ, आणि भारतीय जनता पार्टीचो विजय हो निश्चित जाल्लो आसा. पुराय 41 मतदारसंघांतल्यान वेगवेगळ्या मतदारसंघात हांव प्रवास करीत आसा. 8 काय 10 मतदारसंघ म्हणल्या पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत सगळ्या मतदारसंघांतल्यान वेळच्या वेळी सभा, कोपरा सभा, अशे सगळ्यो वेगवेगळ्यो सभा जाता. 22 तारखेर निवडणुका खूब थोडे दीस उरल्या. म्हाका दिसता ह्या 7 आंध्रांतल्या मतदारसंघात हो पयलोच असो मतदारसंघ आसतलो की बाब फ्रांसीस सिल्वेर
ते काँग्रेसींतल्यान तेंच्यांनी इलेक्शन लढयलें तांकां दिसलें की आपल्या मतदारसंघाचो विकास जावपाक जाय आपल्या बरोबर आसलेल्या सगळ्या आपल्या मतदारांचो भावा भयणींचो तांकां नोकऱ्यांचो विशय आसतलो डेव्हलपमेंटाचो विशय आसतलो आनी ताकाच लागून तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीत प्रवेश केलो तांचो स्वताचो स्वार्थ नाशिल्लो लोकांच्या हितानुसार मतदारसंघाच्या विकासा खातीर तो आनी ताच्या बरोबर 10 जाण भारतीय जनता पार्टी बरोबर आयले म्हज्या बरोबर आयले आनी गोंयचें सरकार भारतीय जनता पार्टीचें सरकार म्हाजें सरकार आनीकूय घट्ट केलें आमी फॉर्म रित्या निर्णय घेवपाक शकले गोंयच्या हिताच्या दृश्टीन म्हाका खूब खोस भोगता म्हणजे पयलीं मातसो डळमळीत निर्णय घेतना म्हाका फाटल्यान पळोवचें पडटालें पण आतां निर्णय घेतना फाटल्यान पळोवचें पडना तांच्यांनी सांगलां गोंयच्या हिताच्या विशयाचो निर्णय घेत चल आमी तुज्या बरोबर आसात हो असो मतदारसंघ आसा ताच्या विरोधात इलेक्शन लढयलें बाब आमचे रामराव वाघ भारतीय जनता पार्टीचे आमचे खूब जुने कार्यकर्ते ज्यांच्यानी पार्टी खातीर काम केलां हांगासरय तशेंच दोतोर धाकणकरय आसा ज्यांच्यानी एखाद्या वेळा मतदारसंघांतल्यान 2 फावटी इलेक्शन लढयलें भारतीय जनता पार्टी सदांच कार्यकर्त्यांची पार्टी आसा आमी म्हणटा की देश प्रथम द्वितीय पार्टी तृतीय आमी म्हणून तर दोतोर धाकणकर आसतलो दोतोर रामराव वाघ आसतलो घडये जरी आमच्या सिल्वेराक जरी आमी भितर घेतलो आसात आमकां वायट दिसोंक ना आमी पार्टी बरोबर आसा आमी तुज्या बरोबर आसा तूं फुडें चल पार्टीचें काम करीत राव देशाचें काम करीत राव राज्याचें काम करीत राव हें सांगपाक आज दोगूय जाण ताच्या बरोबर आसात तिसरो बाब इंडिपेंडंट लढयलो दामो मुंडकर तेणी पळयलें गोंयचें जर हीत आसा आनी गोंय जर फुडें वचपाक जाय ज्या पद्दतीन आमी म्हणटा माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी नवभारत निर्माण न्यू इंडिया फॉर्मेशन आनी नवभारत निर्माण जर करपाक जाय आसत जाल्यार नवें गोंय जावपाक जाय आनी जर नवें गोंय जावपाक जाय आसत जाल्यार आपुणूय बी भारतीय जनता पार्टीत आसपाक जाय तेणीच त्या खातीर भारतीय जनता पार्टीत प्रवेश केलो तेजोय आमी प्रवेश जो आसा मोठ्या दिमागात साजरो केलो आनी एकाच इलेक्शनाक 3 जाण एकामेकाच्या विरोधात रावलेले उमेदवार जेन्ना एकाच व्यासपीठाचेर बसता तेन्ना भारतीय जनता पार्टीक हांव इतकेंच सांगना हांव फुडलें पळयता हांव आतांचेच न्ही 2 वर्सांचो सरकार भारतीय जनता पार्टीचे आसाच आमच्या बरोबर आमचे 27 आमदार आसा आमकां आनी 2 आमकां सपोर्टूय करता भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हे 2022 सुद्धा फुडल्या 5 वर्सांकूय बी परत एकदा भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा आनी तेजी नांदी जी आसा ही ऑलरेडी हांगा आसा आनी निश्चितच फुडल्या 5 वर्सांक सुद्धा ह्या मतदारसंघांतल्यान भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार निवडून येतलो हे हांव ठामपणे सांगू शकता फ्रांसीस सिल्वेर तुजें काम जें आसा हें आनीकूय नेटान तुवें करप हें अत्यंत गरजेचें आसा तुमी ज्या पद्दतीन तेज्या फाटल्यान आसा आनीकूय बी नेटान तेज्या फाटल्यान उबे रावात अशें म्हाका दिसता आमकां गोंय फुडें व्हरपाक जाय आमकां विकास करपाक जाय आमकां डेव्हलपमेंट करपाक जाय आमी जातीचें भेदभावाचें राजकारण करिना तो हिंदू तो मुस्लीम तो क्रिश्चन हें राजकारण करपाचें ना आनी म्हणून तर म्हाका दिसता गोंय सरकार सदोदीत भाजप सरकार हें डेव्हलपमेंटाचें राजकारण करीत फुडें आयिल्लें आसा तुमी मुद्दामून पळयात फाटां जर तुमी 3 मनोहरभाई पर्रीकरांचें 2000 सरकार 2002 सरकार 2012 सरकार आनी 17 सरकार गोंयांत जर विकास जाला आसत जाल्यार तो भाजप सरकाराच्या कार्यकाळांत जाला आयज तुमी पळयात पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत आसपी नॅशनल हायवे आसतलो मांडवी पुलावयलो 3रो पूल पळयात जो तुमकां पयलीं स्वप्न दिसतालें तो सातत्यान उतरलें तुमी जुवारी पुलावयलो 2रो पूल पळयात खांडेपार वयलो 2रो पूल पळयात हे सगळो जर डेव्हलपमेंट पळयत जाल्यार हो फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान जाला आनी दुसऱ्या कोणाच्याच कार्यकाळात लागना तुमी घडये करून काणकोण हालीं पावना आसतले काणकोणच्यान जर कारवार वचपाचें जालें काणकोणच्या 4 रस्त्या वयल्यान कारवार 1 वर लागतलें 1 वर आज काणकोणच्यान जर कारवार वचपाचें जाल्यार आसत गाजीबाग भाशा आनी तळपण ह्या 3 न्हंयचेर आमी बांदलेले पूल आनी केल्लो बायपास ताका आमी मनोहर पर्रीकर काणकोण बायपास हें नांव दिलां फक्त 4 मिनटांनी जें आसा हें कारवार पावता एका म्हणटा डेव्हलपमेंट एका म्हणटा विकास गोंयांतले तुमी पुराय गोंयभर जर पळयशात 700 पेक्षा चड प्रायमरी शाळा रिनोवेट केल्या रिपेर केल्या आनी नवीन प्राथमीक शिक्षण सुरू केल्या राज्यांतली सगळी हायस्कूल्स हायर सेकंडरी आनी गव्हर्मेंट कॉलेज ह्या राज्यांत 6 गव्हर्मेंट कॉलेजी आसा
प्रायव्हेट सुद्धा अशा पद्धतीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसचेना, अशा पद्धतीचे द बेस्ट स्टेट ऑफ द आर्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर जाका म्हणटात ते आमी अवेलेबल करून दिला भुरग्यांच्या शिक्षणा खातीर. हेल्थाच्या बाबतीत पळयात, प्राथमिक आरोग्य केंद्र PHC पासून ते GMC पर्यंत. आणि आज जर आमच्या राज्यात आमी म्हणटा तर एन्जिओप्लास्टी करपाची जर जाली ओके जाल्यार भायल्या राज्यांत 5 लाख रुपया फारीक करचे पडटा, गोंय राज्यांत करचे पडना. एक तर बांबोळे चलात नाल्यार DDSSY कार्ड करतला. ह्यो फेसिलिटीज जर खंय अवेलेबल आसात जाल्यार त्यो गोंय राज्यांत अवेलेबल आसा. आमी प्राउडली सांगता, आमकां अभिमान आसा. आणि हे सगळे करता आसतना ग्रामीण भागाचो विकास जावप हो अत्यंत म्हत्वाचो. आणि तेकाच लागून जिल्हा पंचायत सदस्य बाब दामू मडकयकर आणि सावण्णा ही कित्याक निवडून येवपाक जाय. केंद्रात सरकार भारतीय जनता पार्टीचे मोदीजींचे, राज्यात सरकार भारतीय जनता पार्टीचे, म्हजे हो मुख्यमंत्री, तुमचो आमदार भारतीय जनता पार्टीचो, तुमच्यो पंचायत भारतीय जनता पार्टीची, जाल्यार जिल्हा पंचायत सुद्धा भारतीय जनता पार्टीची जावपाक जाय. एकाच विचाराचे, एकाच पक्षाचे जर लोक आसत जाल्यारूच डेव्हलपमेंट जावपाक शकता, ना जाल्यार डेव्हलपमेंट जायना. आयजूय आमी ग्रामीण भागात पळयता म्हणजे वेगवेगळे कडेन आयजूय काही जणांच्या घरात टॉयलेट ना, खबर आहा म्हाका. आयजूय बी काही जणांच्या घरात चूल पेट्टा, गॅस ना. आयजूय आमी जेन्ना वाड्या वयल्यान एखादो व्हाळ आसता पण तेवटेन वचपाक जाय आसत जाल्यार माडाचे पोळे घातलेले ताज्या वयल्यान भुरग्यांक चलात वयचें पडटा, दुखता, हय वायट दिसता. आनी हो ग्रामीण भागाचो जर विकास करपाक जाय आसत आमी जिल्हा पंचायतीचो निधी जो आसा हो डब्बल केला. खंयच्याच कामाक लागून उरचें ना, ताजेय उरलेलें काम हें निश्चितच करा. तांकां निधी मेळटना तो डब्बल निधी जो आसा हो आमी दिला. 2022 पर्यंत एक सुद्धा घर हे लायट, उदक, रस्तो आनी टॉयलेट हाज्या शिवाय उरचें ना. ऑलरेडी तुमी 2,000 रुपया पंचायतींनी भरले आसतले सरपंचा कडेन फुडल्या 3 म्हयन्या भितर, कारण 22,000 टॉयलेट 6 म्हयन्यांनी दिवप शक्य जायना. ऑलरेडी ऑर्डर प्लेस केल्या, 4 कॉन्ट्रॅक्टर ऑन बोर्ड आसा. प्रत्येक पंचायतींनी वचून ते टॉयलेटी दीत आसा. अजूनय जर कोणी भरूंक ना, फक्त 2,000 रुपया भरपाचे, जेका आमी 70,000चो बायो टॉयलेट 2,000 रुपया दिता. आमकां खबर आसा एखाद्या आमच्या भयणीक जर भायर वयचें पडलें आसत तिची समस्या आमकां कळटा. हें सरकार सामान्याचें सरकार आसा. आनी उलोवपी जायते आसतले, जायते जाण उलयतले. म्हाज्या विरोधात विधानसभेत 5 माजी मुख्यमंत्री आसात. कितले? 5. हांव जल्मय जावंक नासलो तेन्ना ते राजकारणांत आसा. म्हणजे 40 वर्सां जावन गेली तेन्ना राजकारण करीत आसा. केन्ना मंत्री, केन्ना मुख्यमंत्री, केन्ना सभापती, सगळे असे 5 जाण आसात. आनी 2 जाण कोण आसा? उपमुख्यमंत्री आसा आनी 3 जाण मंत्री आसात. आमच्या विरोधात असलेले सगळे असले गब्बर आसा. आनी कितें विचारता? माणिक कित्याक जावना, मादी कित्याक जावना, रीण कित्याक काडटा? तुमी सरकार आसलेले तेन्ना कित्याक शिकवंक ना? म्हादईचो प्रश्न जेन्ना तुमचें सरकार आसलें तेन्ना त्या कणकुंबीच्या मलप्रभे पर्यंत ते उदकाचो जेन्ना नाला करतालो तुमी वगी कित्याक बसताले? मायनिंगेची चोरी आमी करूं ना. आनी म्हादई म्हाज्या मतदारसंघांतल्यान वता, म्हाका खबर आसा. आनी म्हादईच्या बाबतीत विजय जो आसा हो गोंय सरकारचो जातलो हें निश्चित करूंक शकता. मायनिंगच्या विशयाचेर हो दिगंबर कामत कितें सांगतलो म्हाका? म्हजो गांव कोथंबी, तुशी वाटेंतल्यान मायनिंग आसा. जन्मा पासून आतां पर्यंत हांव मायनिंग पळयता आनी म्हाका बऱ्या तरेन मायनिंग खबर आसा. आनी सगळ्या मायनिंग भावांचो सगळ्यांचो म्हाजेर विश्वास आसा. आनी ताकाच लागून 2017च्या निवडणुकेक तांच्यांनी म्हाका परत एकदा निवडून दिला. म्हाका खात्री आसा अर्दे आदीक मायनिंगेचो विशय आमी सोडयला आनी उरलेलो विशय जो आसा हो एप्रील पर्यंत सुट्टलो. सुप्रीम कोर्टाचेर आमचो विश्वास आसा. ज्या पद्दतीन आमी केस म्हणल्या गोंयचो विजय हो निश्चितच आसा. ते सांगता आमी रीण काडटा म्हणून. आमी रीण काडून सण साजरे करिना. गोंयची जेन्ना तिजोरी भरून वताली पळय न्ही 2007 ते 12 तेन्नाय हे रीण काडटाले. आनी आतां जर आमी रीण काडटा आसत हांच्यांनी काडलेल्या रिणाचे हप्ते आमीच भरता. तेंच्यांनी जे रीण काडून दवरलेले ते आनी आमी रीण जरी काडले आसत जाल्यार आमी डेव्हलपमेंटा खातीर ते पयशे मोडटा. आमी ना म्हणना. सांगतलो जाल्यार खूब गजाली आसा. म्हाका चड वेळ उलोवपाचो ना म्हणून मुद्दाम सांगता. आतां त्या 22 तारखे दिसा
म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी विचार करपाक जाय. भारतीय जनता पार्टीचे तुमी सगळे जाण म्हज्या फाटल्यान आसा वा फ्रांसीस सेजराच्या फाटल्यान आसा, भारतीय जनता पार्टीच्या फाटल्यान आसा, जेन्ना दाखयतले जाल्यार ही संद आसा. आमकां ह्या मतदारसंघात आमची ताकद दाखोवन दिवपाक जाय. जेन्ना तिनूय जाण एकी कडेन येता तो चवथो येता तो येवपाक तयार आसलेली नाका म्हणटा आसतलो. ते आमी बरी गजाल करता तुमकां. ओके, आमची ताकद जर आमी दाखयतले जाल्यार म्हाका दिसता 80-90% मतां जी आसा ही भारतीय जनता पार्टीच्या प्रकांडीकडे पडटली काय ना. 90% मतां ही भारतीय जनता पार्टीच्या दोनूय कॅन्डिडेटांक पडपाक जाय आनी खंयसरूच दुमत आसपाक जायना. भारतीय जनता पार्टीचा समस्या ना न्ही, समस्या आसा. कसली समस्या आसा? नोकऱ्यांची. खबर आहा म्हाका, कारण जाल्यार फ्रांसीस बाब म्हणटलो तूं नोकऱ्यांचें कांयच सांगना तांकां. नोकऱ्यांची समस्या आयजूय गोंयांत आसा, म्हाका तेजी जाण आसा. आनी एखाद्याच्या घरात जर नोकरी नासत जाल्यार तेजें कुटुंब चलप खूब कठीण आसा. मिनिमम ताका आमी म्हणटा एखाद्याचें कुटुंब चलत जें आसत जाल्यार 10 ते 15,000 रुपया ताका मिनिमम बरो पगार आसतली नोकरी ही नक्कीच जाय. तेणी सांगला त्या प्रमाणे आमी प्रत्येक फाटल्या वर्सभरांतल्यान खूब मोठ्यो नोकऱ्यो काडपाक शकूंक ना. पण आमी जेन्ना म्हणटा की जेन्ना वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाच्यो वेगवेगळ्यो नोकऱ्यो येवपाक लागल्यो तेन्ना ऑब्झर्वेर होम मंत्री ना, तो आमदार आसा, तो चेअरमॅन आसा, तेन्ना आमी पळयताले की तेकाय चिंता पडटाली. तेज्या कडेन कॉल लेटर दिताले आनी तोय कॉल लेटर म्हाजे कडेन दितालो. फाटल्या वर्सभराच्या कार्यकाळांत तो खूब जाणांक नोकरी दिवंक शकला म्हणशीत जाल्यार ना, तो न्ही हांवूय दिवपाक शकूंक ना. पण एक सांगता, फुडल्या 2 वर्सांच्या कार्यकाळात स्टाफ सिलेक्शनच्या अंतर्गत तेणी जे तुमकां सांगलें स्टाफ सिलेक्शन बील आमी ऑलरेडी पास केलें आनी तेच्या अंतर्गत म्हणजे सगळ्यो नोकऱ्यो हाज्या पयलीं जेन्ना 15 डिपार्टमेंटांनी 15 एलडीसी पोस्ट येताले तेन्ना 15 फावटी एप्लाय करचें पडटालें. 15 फावटी ती कॉल लेटरां घेवन तेजी आई आनी बाबा तेज्या कडेन येताले आनी 15 फावटी इंटरव्यू अटेंड करचें पडटालें. हाज्या फुडें तें जावचें ना. वर्सांतल्यान एकदांच एलडीसी पोस्ट एडवर्टायज जातले. वर्सांतल्यान एकदांच पिऊन आसतले, अकाउंटंट आसतले, पुलीस आसतले. वर्सांतल्यान 2 फावटी जावचें ना, एकूच फावटी जातले. जेणे करून आमकां युनिफॉर्म जेका गरज आसा जो क्वॉलिफायड आसा ताका नोकरी जी आसा ही वेवस्थीत रित्या मेळटली. कांयच चिंता करूं नाका. फुडल्या 2 वर्सांच्या कार्यकाळात 8 ते 10 हजार नोकऱ्यो ह्यो सरकारान दिल्ल्यो वयतल्यो आनी त्यो ह्याय मतदारसंघात मोठ्या प्रमाणात. अजूनही हाज्या फुडें सांगता आमी हाज्या पयलीं पळयताले की तेणी म्हटलें की बारीक सारीक तुमी व्हडल्यो नोकऱ्यो मेळूंक शकता, बारीक सारीकूच कित्याक तुम्ही ज्या पद्धतीचे क्वॉलिफिकेशन तुमच्याकडे असतले त्या पद्धतीने नोकरी निश्चितच तुमकां मेळटले. बारीक सारीकूच हांव म्हणना. पण एक गजाल मुद्दाम नमूद करता, कारण आमी ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन हेच्या अंतर्गत आतां पर्यंत 2,500 भुरग्यांक सेक्युरिटी गार्ड, हाऊस किपींग अशा वेगवेगळ्या नोकऱ्यांनी दिवपाक शकले. आमी पळयता आयज जर सरकारान पिवन जातलो पिवन जाल्यार 10th पास कंपल्सरी आसा. 10वी जर फेल आसत जाल्यार तो पिवन सुद्दां जावंक शकना. मागीर 10वी फेल आसता तेणें कितें करचें? आमच्या एखादी जर विधवा भयण आसत आनी ती 10वी फेल आसात, 2 भुरगीं आसात, आज तुजो उदरनिर्वाह कित्याचेर चलता? मनोहर सुरू केल्ल्या त्या पेन्शनाचेर, त्या गृह आदाराचेर 1,500 रुपया आनी DDSSYचे 2,000 रुपया. 3,500 रुपयान फक्त तिका 2 टायमचें अन्न मेळूंक शकता. हाज्या व्यतिरिक्त तिजो संवसार चलूंक शकना. जाल्यार ह्या सुद्दां भयणीक आदार दिवप हें आमचें कर्तव्य आसा. हांव मुख्यमंत्री म्हणून तो आमदार म्हणून आमचें कर्तव्य आसा. आमी प्रयत्न चलयला. हाज्या पयलीं सेक्युरिटी आसतले, हाऊस किपींग आसतले, खंयचे लोक येताले हेच लोक पयलीं नेपाळांतल्यान हाडटाले, UP बिहारांतल्यान हाडटाले. आमी ठरयलें ना, आमच्याच लोकांक जर आमी जॉब सेक्युरिटी दिली, ताका स्वाभिमानान जगपाक शिकयलें आनी ताका जर जॉब जर परमनंट दिलो, आमची भुरगीं काम करता. परिणामी आयजूय आमच्यो भुरगीं सेक्युरिटी म्हणून काम करता, तांकां वेवस्थीत रित्या पगार दिलो वयता. अशाच पद्दतीच्यो अजुनूय बी आमी जवळपास 2,500 ते 3,000 नोकऱ्यो ज्यो आसा ह्यो ह्युमन रिसोर्सांनी काडपाच्यो आसा, त्योय मोठ्या प्रमाणात सगळ्या जाणांक मेळ्ळ्यो वयतल्यो. आमी इतक्याचेरूच थांबूं ना. आमी म्हणटा की आयज गोंयची रिक्वायरमेंट जवळपास नोकऱ्यांची जर पळयत जाल्यार 30 ते 35 हजार नोकऱ्यो ह्यो गोंयच्या भुरग्यांक जाय. आनी 30 ते 35 हजार नोकऱ्यो सरकाराक मेळटल्यो काय कितें? खुद्द देव जरी वयल्यान सकयल येयलो आनी मुख्यमंत्री जालो, सरकार चलोवपाक लागलो, इट इज नॉट पॉसिबल. हें शक्य ना. आमी निश्चितच विचार केला की 30 ते 35 हजारांक जर भुरग्यांक नोकऱ्यो दिवपाच्यो आसत जाल्यार आमचे कडेन आसतलो प्रायवेट सेक्टरांतलो, इंडस्ट्रियल सेक्टर आसतलो आनी बाकीच्यो सगळ्यो कंपनी आसतल्यो. हातूंत आमच्या भुरग्यांक
योग्य तो कन्फर्म जॉब दिवप जर आमचे भुरगे परमनंट नोकरी मेळ्ळी जाल्यार काम करपाची तेंची तयारी आसा, कश्ट करपाची तेंची तयारी आसा. निश्चितच आमकां इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट, लेबर डिपार्टमेंटाच्या सगळ्या सहकार्यान फुडल्या 2 वर्सांच्या कार्यकाळात प्रायव्हेट सेक्टरात सुद्धा आमच्या भुरग्यांक परमनंट नोकऱ्यो दिल्यो वयतल्यो हें हांव ठामपणे सांगता. फुडल्या 2 वर्सांत आमकां चड खूब मोठो विकास करपाक तेची गरज ना. बडोरबाईचें विजन फुडल्या 25 वर्सांची तयारी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाची ऑलरेडी जाल्या आनी तें कंप्लिटूय आमी करतले. 2022 पर्यंत मोपा विमानतळा वयल्यान पयलें विमान उड्डाण जावपाचें आसा. एक मोपा विमानतळा वयल्यान जर पयलें विमान उडपाचें तेन्ना सांगता आमी 20,000 नोकऱ्यो ह्यो खुद्द मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर तयार जाता. मित्रांनो, विचार करात, गोंय सरकार फुडल्या 2 वर्सांत आमचो मेन फोकस कित्याचेर आसतलो जाल्यार त्या भुरग्यांक नोकऱ्यो, जॉब कशा पद्दतीन मेळच्यो, चडांत चड भुरग्यांक एम्प्लॉय कशा पद्दतीन करप ह्या विशयाचेर आसतलो. त्या खातीर हांव तुमचे कडेन मागपाक आयला, हांव चड वेळ आनी घेयना. येता 22 तारखेक तुमी भारतीय जनता पार्टीच्या फाटल्यान आसात, तुमी फ्रांसीस सिल्व्याच्या फाटल्यान आसात, तुमी म्हाज्या फाटल्यान आसात, तुमी व्यासपीठाचेर बसतल्याच्या सगळ्यांच्या फाटल्यान आसात. हें जर तुमकां दाखोवपाक जाय आसत, तुमीच न्ही, तुमी मारतले, तुमी हांगासर इतलो वेळ बसून आसा म्हणटा उपरांत इतर लोकांक कन्विन्स करप आनी फक्त ह्या 2 मतदारसंघातच न्हय, तुमचो प्रभाव पुराय गोंय राज्याचेरूय आसा. वेगवेगळे आपले सोयरे जाल्ले आसतले, वेगवेगळे आपले मित्र आसतले, तांकां सांगचें पडटलें. परत एकदा संदी दिया. दोनूय जिल्हा पंचायतीचेर भारतीय जनता पार्टी निश्चितच निवडून येता. आमी सगळ्यांनी अजूनय 2 दीस नेटान तेका लावया आनी येता 22 तारखेक कमळावयले दोनूय सीट जे आसा